सोमारा रायाचे अ लेडी ऑफ स्नो इगर्जेत कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। ऑक्सिलरी बिशप सिमियांव फेर्नांडिसान पारंपरिक पद्धतीन भाताची कणसां कापून ती इगर्जेत व्हेली। उपरांत भाविकांचे हजेरेत कणसाचे फेस्त मनयले। राज्यात चडशा वाठारांनी कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयतात। दर वर्सा राया हो गोंयांतलो पयलो गांव जंय भाताची कापणी पयली जाता। अ लेडी ऑफ स्नोची परब वा कणसाचे फेस्त म्हळ्यार भाताची लागवड बरी जावपाक बेसांव दिवपा खातीर ही परंपरा मनयतात। गांवचे लोक दर वर्सा एकठांय येवन मीस करता आनी बरी पिकावळ तशेंच कड्डाराची गिरेस्ताय मेळची म्हूण मागणें करतात। आमच्या उदार पसणान आनी दुसऱ्यांच्याय बरेपणान आमी जायती पिकावळ उत्पन्न करची ही देवाची उदार घेवचो। आज आमी ह्या कणसाचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना आमच्या सगळ्या शेतां भाटांचेर देवाची कृपा आमी मागया। आमची जमीन देवान आमकां दिल्या तिचो आमी बरो वापर करून आमकां कृपा मागया। देवाचें उतर आमी आयकुया। 1970 वर्सा थावन वो त्या भाशे उपरांत आसतलें कुमदाद आदले भाशेन फंक्शन करिना जाली आनी इगोर्जे कडेन तो ताबो घेवचो पडलो आनी मोरोलेस 1970 व 75 वर्साक इगोर्जेचो पादविकार वो ताची जबाबदारी घेता। इगोर्जेची फाब्रिका ह्या शेताचे कोणगेची जबाबदारी घेता आनी ती जबाबदारी पाळून हे कोणस एक तर इगोर्जेचो पादविकार कोणस कातुरता ओ ताणी आयज आपयला ते भाशेन आयज आमचो बिस्प शिमाव आयलो आनी ताच्या हातांतल्यान कोणस कातुरले तशें आदी इगोर्ज नोमेरता त्याच्या हातांतल्यान हे कोणस कातुरपाची परंपरा चालू आसली आनी ती अजूनय चालू आसा आनी ती क्रिस्तांव लोक रायत इतलो आसा म्हणटकच ती परंपरा चालूच उरतली। कोणस न्ही कोणाक तरी फाटयता अशें कितें हे कोणस आदी कुमदाद जेन्ना करताले तेन्ना कुमदादीचे एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा वडगांव ताका फाटयताले आनी हांगा राय गांवाक नांव पडपाक तो अग्निमुख म्हणून एक राजा आसलो ताणें खंय कामाक्षी देवीची मुर्ती हांगा प्रस्थापीत केल्ली ती मागीर ताणें व्हरून शिरोडे दवरली म्हूण हे कोणस शिरोडेय पावयतात आनी अशें सांगतात की आदी गव्हर्नराक पासून हे कोणस पावयताले म्हूण विस्पाचे पॉलिसीत ते पावयताच मागीर राशोल सेमिनारीत पावयता अशें करून हे कोणस विस्तारान लोकां मदें पावता। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।